like, subscribe and get notified. A massive fire broke out on Odshe Donghor in Devlamol, Sangam. The area around Chichant Chapel and cemetery were also affected. The fire initially started on the mountain and later spread to the dry grass in the surrounding area. Kurchorem Fire Brigade personnel fought and extinguished the blaze. आमका कंट्रोलसान पणजी कंट्रोलसान फोन आयलो की हांगा उजो पेटला म्हणून मलकाणी दाबा थंय आमकां कॉल येयलो म्हणटकर आमी पळोवपा आयले. पळयल्यार सगळ्याक जंगलां शेतांत सगळ्याक घर तेकोन आसा उजो पेट्टा म्हणटकर आमी स्टार्ट केलें की आमचो क्रू आसा तो स्टाफ अर्दे आमी ताळे घेवन धाडलो एक सायडच्यान आनी आमी एक गाडी घेवन यावदान मळांतल्यान गाडी वयता तशी शेतांतल्या जमनींतल्यान आमी हाडली. म्हणटकर आमकां जाता तितलें आमी ट्राय केलो की शेतांतली एरिया इतली पेट्टा ती सायडच्यान घरां आसा ती सेफ जावपा जाय म्हणून आमी हो हलोवपाचो प्रयत्न केलो. म्हणल्यार आमी तो शेतांतलो हो क्लियर केलो. आमी आतां सद्या पेट्टा तो फॉरेस्टान पेट्टा म्हळ्यार फॉरेस्टान पेट्टा तो आमी तो तेजे खातीर फॉरेस्टान ताका सांगला की तेजे मातशें तुमी करा म्हणून उपाय ते आमचे कडेन कांय ना फॉरेस्टार रानां वचपाचें. ओके आतां वयर उजो पेटलो ताका तुमकां वचपा थंय मेळना आमचे कडेन ते गाडी वचना म्हणटकर आमी थंय कांय करूं शकपाना न्हू. गाडी जेन्ना वता जाल्यार आमी पालोवंक शकताले. म्हळ्यार गेल्या त्या वर्सान तेज्या पयलीं बी असो उजो लागलो म्हणून पयलीं कॉल येयला तुमकां काय पयलीं फावटी? पूण गेल्या वर्साक म्हाका उगड आसना कोण आसलो तो आमगे स्टाफ तेजे आयडिया ना. वर्सान वर्स असो लागता पूण हे फावटी तुमकां येवपा मेळ्ळें हांगा? हय आमकां कॉल दिलें पणजी कंट्रोल आसा म्हणून आमी आयले. म्हणटकर आमी पळयलें तर गाडी तरी सेफ करपा जाय कितें तरी घरां जाता ती म्हणून आमी ट्राय केलें.